And you, the last one. Orville Durrell Broadcast from Queen's House. Sorry, Queen's Airport. Sorry. Thank you. शेटेकर येऊन गोंयचो आवाज जो गोंयचो आवाज Yes. Who's the last one sitting? Mr. Nini of Korea. Korea. Executive member. गोंयचो आवाज. गोंयचो आवाज. स्टार्ट करूया न्ही Korea. No introduction. ना ना जस्ट स्टार्ट कर सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. A very good afternoon to all of you. पहिले स्वागत सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. You have taken time off to cover the press conference. आणि सुरवात करच्या पयलीं we would like to express deepest sympathy जे उत्तराखंड जे जालां पळय तें लास्ट थोड्या दिसांक आणि lot of people have lost their lives including properties and this is basically जे आमी आयज तर लोक गोंया भायर सरला हेच सांगपाक कि this is a wake up call what has happened in Uttarakhand. We are continuously ignoring these warnings. 2 वर्सां पयलीं केरला जाल्ले which is much closer and we are connected, commonly connected by the Western Ghats. कर्नाटकाकूय जाल्ले तेन्ना 2009 काणकोण जाल्ले बुट्टी आयिल्ली सगळ्यांक खबर आसा. There was lot of damage. आणि ते आमी सांगूंक सोदता ह्या सरकाराक. We want to tell the elected representatives that there is something waiting to happen. And instead of taking precautions in the name of development, उधारगट करून आणि आमी आमचे दोंगर डिस्ट्रॉय करता, शेतां पुत्ता आमची. गिरदोली पयलें आसतलें आमी कशें one river was filled up by the railways, violating all rules regulation. आमची झाडां कापता आमी विदाउट एनी परमिशन्स. आयज गेचे 3 प्रोजेक्टांक लागून लोक सांगता सरकाराक रिक्वेस्ट करतात प्लीज हॅव अ रीलुक. इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय द फॉरेस्ट, national parks, is going to destroy the very tourism industry, the only surviving industry on which over 4 lakh people are dependent directly or indirectly. जावं आमचे हॉटेल, जावं शेक, जावं टॅक्सी, जावं इतले टुरिस्ट येतात आमच्या गोंयांत. कोण येवपाक ना खडसो सगळ्याक जालो. आमी पयलां असेंब्लीन बरी भासाभास जाली but we saw that the ruling front under, I should say, the power of crony capitalist or money power, they were for the projects. आणि त्या खातीर तांकां खबर आशिल्ली भायर लोकांचो विरोध आसा म्हण. त्या खातीर कोण म्हणटा there was a whip, I am not going to contest on BJP ticket. आणि कोण म्हणटा आपणाक डॉक्टरा कडेन अपॉइंटमेंट आशिल्लो. Blatant lies by the MLAs. And all for the sake of personal फायदो आणि कांय ना. पयशांक लागून जे विकते घेतिल्ले MLA आयज तांकां आयकचे पडटा. जे जनावरांचेर मारता जनावरां तरी बरी म्हणून हे म्हणटा विपाक भिता. Today Goa is at a crossroad.
Adding insult to injury, Isaac, ex-MLA, a senior functionary of BJP, answerlo लागशिलो. Shri Damu Naik पण ताणे एक resolution move केला within his party. There was no need for it. This is adding insult to injury. आमका जाय म्हणते. तर कोणे विचारू ना. This is what is happening. They're teasing the people of Goa. Add to that, आमचो तो दोतोर आसा. जे आमी सांगता जनावरांक सेव्ह करपाक जाय, झाडां सेव्ह करपाक जाय, पर्यावरण सेव्ह करपाक जाय. He goes to Mole and has a function. The monument जनावरांचे तो inaugurate करता. That talks of sheer stupidity on the part of the chief minister. Stupidity is not the word for him. He calls himself a doctor. In his tenure after taking over as CM, neither has he had the medicine either for COVID or for employment or for education, for economy. There's total collapse. I started khud minister and MLA are plotting, I believe, to leave the party and bring down the government. So this is what is happening in Goa. एक दुख दिसता कि we are being ruled by a man who has absolutely no respect within his own cabinet. They are all fearful of the election. आता जे 5 वर्सां भायर सरंगना ते रेल्वे ट्रॅक्सांचेर पासून येवपाक लागले मिनिस्टर. What is that fear? Is it the fear of election? Why are you all pushing these projects? An environment minister who is supposed to protect is actually pushing for the destruction of environment. A minister who is having scam against him pending for years, who cannot escape going to jail, is suddenly started walking on the tracks. This is what happens when you have cases pending against you, when you have accumulated ill-gotten wealth. And this is only leading to the destruction of Goa in everyday life. Ache fude ulowpak, I request my colleague Shri Swapnesh Sherlekar to do the honors. नमस्कार. कॅप्टनान सांगले जशे बीजेपीच्या कोर पॅनलान रेजोल्युशन घेतला की तिनय लिनियर प्रोजेक्ट्स जे आसा जे मोल्याच्यान पास जावपाचे आसा तांकां सपोर्ट करपाचो म्हणून. बीजेपी अशें घेवं शकता इलेक्शन तोंडार आसतना सुद्दां असले प्रकल्प जे लोकांक नाका, गोंयाक खाजगी आहा, असले प्रकल्पांचेर ते असले रेजोल्युशन घेवं शकता. तांकां कितें दिसता की पयशे दिले सगळीं कामां जाता म्हणून. 100 कोटी मागलेले थंय 300 कोटी मेळ्ळे. कित्याक? कोणीच विचारले कित्याक? गोंयकारांची खूब चूक जाता हितून, विचारपाक जाय. वर्सभर सण मनोवपाक खंय लिबरेशन डे सेलिब्रेशनाक 100 कोटी मागलेले तेणी, सेंटरान 300 कोटी दिले. कित्याक म्हणून? आनी तेजे उपरांतूच कोर कमिटीन रेजोल्युशन पास केलो तर आमी सपोर्ट करया म्हणून. सेंटराक दिसता की गोंयचे हे जे आसात थोडे तेंच्यांनी नेमून दवरलेले, इन्क्लुडींग आमचो चीफ मॅनेजर. तो चीफ मिनिस्टर उरोंक ना, ताका मॅनेजर करून सोडलेलो हेंच्यांनी, फक्त मॅनेज करता तो. आनी गोंयान बसून हांगासर घोटाळे जाता. तांकां दिसता की पयशे हांकां उडयले न्हू काय हे नाचतले. आनी हे आमचे बसलेले आसा मिनिस्ट्रीन, तांकां दिसता गोंयकारांकूय पयशे उडयले काय नाचतले म्हणून. पूण हो चुकीचो समज जाल्लो आहा तेंचो. लोकांनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शनान तांकां दाखोवन दिवपाचे की आमी तुमचे सारखे स्वार्थी ना, पयशांक नाचपाक लागून ना. आमकां हांगासर आमच्या गोंयचें पडला आनी गोंयच्या फुडाराचें पडला, आमच्या भुरग्या बाळांचें पडला. हे दाखोवन दिवपाची गरज येयल्ली आहा ह्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक हांकां. ही भ्रश्टाचारांची जी जुगाडू पार्टी जाल्लेली आसा, जे तांकां दिसता आतां की गोंयचे लोक पयशे दिले म्हणजे कितेंय करतले, तो समज तांकां दाखोवन दिवपाक जाय की तशें काय उरोंक ना गोंयान म्हणून. आतां नाल्यार कितें कारण जातलें? हो पेडण्याचो बाबू तुमचो मडगांवचो बाबू जो पेडण्या आमदार जावन भोंवलोलो आसा, तेणी खंय धडधडीत एकदां म्हटलेलें पेडण्याच्या लोकांक खंय पाव उडयत जाल्यार धांवन येतले म्हणून. ही एक्झॅक्ट समज
मुख्य MLAंक आनी मिनिस्टरांक आसा तांकां दिसता की गोंयचे लोक कुत्रे म्हणून. तेंच्यांनी गोंयकारांक ह्याच कोतार काडलेले आहा म्हणून तर असली रेजोल्युशनां ते इलेक्शनाच्या पयलीं काडटात आनी वयल्यान पब्लिशूय करता भियान आसतना कोणाक. कितें कारण? विचार करा न्हू मातशे. तुम्ही तेंचे कार्यकर्ते जाले हेदो अर्थ तुमकां पोसके घेतले आनी घरा कडेन चेनीन बांदून दवरलेला कितें विचार करपाक लागला. कुत्रे गेले तुमकां कार्यकर्त्यांक तरी येना अक्कल. विचार कर मातसो तरी स्वाभिमान लज धरा म्हणटा मागता तुमचे कडेन. तुमचे भुरगे बिरगे तुमकां पळयतात घरान कितें जनावरां कशी वागतात तुमी. गोंयाक लागून मातशे तरी विचार करा आनी ह्या भ्रष्टाचारी जुगारू पार्टीचो नाप सोडा. देव बरें करूं. आता आमचो बाब विकास भगत लिडर फ्रॉम काणकोण उलयतलो. आम्ही जाणात गोंयचे साबार साहित्यीक जावन गेले. ते मागीर मराठींतल्यान साहित्य आसत किंवा कोंकणींतल्यान. असो खंयचोच साहित्यीक ना ताणें गोंयचें वर्णन आपल्या शब्दांतल्यान केलें. गोंयच्यो न्हंयो बांयो शेतां भाटां दोंगुल्ल्यो दोंगर सगळ्यांचें वर्णन ते आपल्या शब्दांतल्या माध्यमांतल्यान कवितेच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावयलें. पण हांवें फाटीं एक दीस इंटरव्यू पळयल्लो की म्हणजे मंत्री जावचे पयलीं काबरालो. तांणी सांगलें की आपल्या आवडटो कवी जर कोणी आसत जाल्यार बाकीबाब बोरकर म्हणून. म्हाका दिसता तो बाकीबाब बोरकाराक समजोवपाकच शकलो ना. जर ताणें बाकीबाब बोरकारान ती कविता बरयली म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत घड्या नारळ मधाचे म्हणून. ती कवितेक आख्खे गोंयचें वर्णन केल्लें, सुंदर अशें वर्णन केल्लें. जर तो बाकीबाब बोरकाराक जर समजोवपाक शकलो जाल्यार हे जे एनवायरमेंट आनी पर्यावरण आनी वन मंत्री जाल्ले ते निर्णय घेनासलो. ताणें जे 3 निर्णय घेतलात जे विनाशाचे आसात खरें म्हणल्यार ताची जापसालदारकी आसली. एक पर्यावरण मंत्री म्हणून ताची जापसालदारकी आसली की गोंय सांबाळपाची ताचें दायित्व जाल्लें. तो तें सांबाळना. ते केवळ आपण एक वीज मंत्री दिसता. आनी गोंयच्या इतिहासांत जर म्हाका दिसता सगळ्यांत बस्ट पाडेलो जर आमकां कोणी मंत्री मेळ्ळा पर्यावरण जाल्यार तो काबरां. तो फाटीं जेन्ना आमी पळयताले की विधानसभे भितर भरपूर भाजपात जाली, प्रायवेट बिलूय आयले आनी तावान तो मोठ्या मोठ्यान उलयतालो. आमी काबरालाक सांगपाक सोदतात तूं मोठ्यान उलयता जर तूं बरोबर उलयता अशेंय जायना आनी आमी सोवका उलयतात किंवा हळू उलयतात हाजे अर्थ असोय जायना की आमी चुकीचे उलयतात म्हणून. आनी ताजे नंतर आयज केंद्र म्हणजे काल पयर एक नवीन शब्द प्रयोग केलो ताणें आमचेर की ते म्हणटात आंदोलनजीवी म्हणून आमचेर शब्द प्रयोग केला. मुळात भारतीय संस्कृती भारतात जर स्वातंत्र्य मेळ्ळें जाल्यार ते मुळात आंदोलनां लागून मेळ्ळा. ते गांधीजीन केलें सत्याग्रहाचें आंदोलन आसत किंवा त्याच्या नंतर गांधीजीच्या नंतर जर मोठें आंदोलन जालें दुसरें ते जयप्रकाश नारायणाचें आंदोलन जाणें एमर्जन्सीच्या वेळार केलें. ताचे नंतर जे आंदोलन जालें जे तिसरें आंदोलन आमी म्हणपाक हरकत ना अण्णा आंदोलन जालें. ह्या आंदोलना वेळार त्या माचयेचेर वचून मोठ्या उलोवपी कोण बाकीचे नासले भारतीय जनता पक्षाचे टॉप लिडर आसले. आनी त्या आंदोलना लागूनच हांचे सरकार 2014 सत्तेर आयले केंद्रांत आनी ते आयज आमकां आंदोलनजीवी म्हणटात. ज्या भारतीय जनता पक्षाचो मूळ जे भारतीय जनता पक्ष जो जन्माक घातलो ते दीनदयाळ उपाध्याय आसत किंवा श्यामा प्रसाद मुखर्जी आसत ते एक्टिविस्ट जाल्ले. तांचे मूळ जे आसा ते आंदोलनांतल्यान आयला भारतीय जनता. आनी आयज आमकां तुमी आंदोलनजीवी म्हणून संबोधीत करतात आमकां एक्टिविस्ट म्हणून. आमकां तुमी आजे एंटी नॅशनल हे ते सगळी उपमा दिन जाली. आतां ह्यो उपमा दिवपाक लागली आनी दुख्ख जाता की आमचे मुख्यमंत्री तेजे रिट्वीट करून बोल्ड अक्षरान बरयता आंदोलनजीवी म्हणून. म्हाका दिसता की मुख्यमंत्र्यान खोलायेन भारतीय जनता पक्षाचो आनी आमच्या देशाचो इतिहास पळोवचो. ज्या इतिहासान भितर आंदोलनांतल्यानच ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळां. आनी मुखार जेन्ना आमी एकदां विचार करतात तेन्ना एक खऱ्यांनीच दुख्ख जाता. खऱ्यांनीच हें गोंय आमगेलें आमी जें दवरतले तें फुडाराक आमकां बऱ्याक पावतले विचार जर केलो जाल्यार दुख्ख जाता. पूण आमकां रडपाकय कळना आनी रडपा सारको आमचो स्वभावूय न्हू. खंय तरी एक भावनात्मक जावन खंय तरी विशय डायवर्ट करपाक आमकां कळना, रडपाक आमकां कळना. गोंया भितर साबार लोकांनी राजवटी केल्यो. मुळांत जर इतिहास पळयत कदंबाची राजवट जाली मागीर पुर्तुगीजांची राजवट जाली. पूण कोणच्याच राजवटीन पर्यावरणाक त्रास केलो ना. पर्यावरण सांबाळून दवरलें, राखून दवरलें आनी ती आतां आमची जापसालदारकी ती आमी सांबाळपाची, राखपाची आनी फुडल्या पिळगेक दिवपाची. आनी फुडल्या पिळगेची जापसालदारकी किती मुखार दिवपाची. पूण हे जर जेन्ना एखादें रेजोल्युशन पास करतात लोक ज्या आंदोलन करतात काणकोण ते पेडणे मेरेन हे नाकात
हे पर्यावरणाक त्रास जावपाचे खंयचेच प्रोजेक्ट नाका म्हणजे तुम्ही दुखता तेन्ना आनी दुखोवपाचो प्रयत्न गोंयकाराक थापट मारल्या भशेन तुम्ही करतात आनी रेझोल्युशन घेतात तुमच्या कार्यकारी बैठकीचे बैठक जाता आनी आदले आमदार आनी सध्याचे भारतीय जनता पक्षाचे सचिव एक रेझोल्युशन पास करता की आमी हाका समर्थन करतले म्हणून तुम्ही कितें दाखोवन दिवपाक सोदतात हे बोळा मारतात ते कोण न्हू त्या पर्यावरणाचे तांकां पडून गेले ना जर अशें जर आसत जाल्यार आमी हाताक कांकणां घातलेली नात येणारें इलेक्शन ते मागीर नगरपालिकेचें आसूं किंवा विधानसभेचें आसूं आमी प्रत्येक दारां वचून आमी एक बारीक बारीक ग्रूप करून लोकां मेरेन आमचो आवाज आनी कशा पद्दतीन हे गोंय काबार करपाचें वाटेर हे व्हरतात आमकां आनी फुडल्या पिळगेक हे कितें दिवपाक सोदतात हें आमी लोकांक दाखोवन दितले वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आनी वेगवेगळ्या चॅनलांतल्यान देव बरें करूं. आता आमचो बाब ऑलेन्सियो सिमोइस, लीडर ऑफ द फिशिंग कम्युनिटी, 2 मिनटां. आता हे गोंयच्या सरकारान जायते इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट प्लॅन केला गोंयांत. जेन्ना होच सरकार लोन घेवन आयज सॅलरी पे करता पूण हे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा आयज फोर्सफूल हे कित्याक वता जेन्ना लोकांक नाका तेन्ना हो इन्फ्रास्ट्रक्चर इतलो स्पिडीन तुम्ही कित्याक बांदता. आयज 136 मिलियन मेट्रीक टन ऑफ कोल तुम्ही हाडपाक सोदता. एक सायड चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आमी कोल देंवयतलो, दुसरी सायड इन्फ्रास्ट्रक्चर फुल स्विंग स्टार्ट जाता. आयज आरोसी कासावली फॉर एग्जाम्पल रेल ओव्हर ब्रिज प्लॅन केलेलो. फाटले 20 वर्सां हे गांवचे लोक वर आस्किंग फॉर अ रेल ओव्हर ब्रिज और रेल अंडर ब्रिज पूण सरकारान तो आयकूंक ना. पूण जेन्ना गांवचे लोक JSIDC in coordination with them had questioned तेन्ना JSIDC 3 किलोमीटराचो ब्रिज प्लॅन केल्लो आनी जेन्ना मोर देन 60% ऑफ द इफेक्टेड ओनर्सान ऑब्जेक्ट केलो की आमकां 3 किलोमीटराचो ब्रिज कित्याक जाय, इतलो ओशीर कित्याक जाय, तेन्ना तो प्रोजेक्ट होल्डान गेलो. पूण आयज रेल्वे ऑथॉरिटीन फोर्सफूल एक्विजिशन घालून हो प्रोजेक्ट तसोच व्हरपाचो प्लॅन केलेलो आसा. आमचो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड फकत 8 मीटर आसा, आयज ते 25 नॅशनल हायवे करपाक सोदता. आनी हो रेल ओव्हर ब्रिज जे बांदपाचे प्लॅन केला ते फकत कोळशे व्हरपाक आनी ट्रकाचे मुवमेंट 100 पाटी मायज करपाक म्हणून आमच्या गांवांनी हो रेल ओव्हर ब्रिज प्लॅन केला. जोरी सरकार लोकांचे आयकता, लोकांचे बरे चिंता जाल्यार तेंच्यांनी रेल अंडर ब्रिज बांदचो विच इज ऑपोजिट द प्रायमरी स्कूल एट कासावली. आनी हांव सरकाराक मागता जे इन्फ्रास्ट्रक्चर नीड आसा, जे गोंयकाराक जाय तेच बांदचे आनी विच इज अगेन्स्ट देम ते बांदचे न्हू म्हणून. आता आमचे बाय रॉयला फर्नांडीस फ्रॉम बेनावली जे एनवायरमेंटाक लागून खूप झुजता ते उलयले. झूज चालूच आसा. गव्हर्मेंटान आमकां लिबरेशन डेयाची पॅकेजूय दिल्या, बट कॅन दे गिव अस अ पॅकेज फॉर ऑक्सिजन, फॉर वॉटर? हे सगळे प्रोजेक्ट्स जे आहा आमी सगळीं झुजता ते फायनली रिलेट्स टू एनवायरमेंट, टू आवर सर्वायवल. इतलेय पळय ते डिस्ट्रक्शन रुखांचें करपाचें आसा, तेजेर ऑक्सिजन लेवल आमच्या गोंयांत उणें जावपाक हेची स्टडी केल्या. आयज आनीक पावट उगडास करता की जेन्ना एक वेबिनार जाल्लो, कॅप्टन विरियाटो ओलेन्सियो आहले, तसोच आमचो फादर बॉलमॅक्स आहलो आनी एक प्रश्न विचारलेलो टू द एनवायरमेंट मिनिस्टर, what is it that we gain and what is it that we are going to lose? The environment minister never answered. That is up diung na, and I think till date he has never replied to Father Bolmax's question. But yes, nature has replied. Captain Anjana सुरवातेकूच उगडास केलो उत्तराखंड ओ चामोली केदारनाथ हे पळय फ्लड्स जाल्या, ग्लेशियर बर्स्ट जाला. This is part of the reply which Mr. Nilesh Kabral could not give. We are not far. कर्नाटका जाल्ले, केरला जाल्ले. हे पळय क्लायमेट चेंजाचेर टेम्परेचर इन्क्रीज जावचे आसा, and studies prove that if
1.5 degrees centigrade increase in global temperature zali, जाल्यार 25% of reduction in glaciers. Does it affect us, Goa? We might say no, it does. कित्याक हे पळय projects येवपाचे आसा, it will only lead to global warming besides the destruction which is happening in Goa. This temperature increase will be causing the sea level rise. आणि आम्ही ते flash floods and sea level riseaचेर पळयच ना. आमचे coast पळय आहात, they will be getting wiped out. Our fisheries are going to get affected. They are getting in n number of projects, the government, on fisheries and cage fishing. But for whom? If our people cannot survive here, we won't be able to breathe properly. We'll be only breathing in coal dust. Then for whom is this development? I request the government once again, आम्ही सगळ्यांनी एक पाऊल एकचाराचे ऑलरेडी मारलेले आसा. तुमचे हे प्रोजेक्ट्स तुम्ही बंद करा, नाजाल्यार आमचे विकास भगत भावान ऑलरेडी स्पष्टपणे सांगलेले आसा. We won't leave a stone unturned to see that every home in Goa revolts against these projects. Climate change is the most crucial thing. Whatever you do for development finally has its effects on climate change, and that is the survival of human life. Thank you. शेवटी बाब जुझे काब्राल from गोंयचो एअरपोर्ट उलयतलो. गुड इवनिंग एवरीबडी. आमचे सगळ्या भावांनी जायती भाशाभास केली गोंयच्या कितें कितें जावपा आसा पूण हांव फक्त एक बारीकशे म्हाजेच आमी कितें म्हणटा पयलें आपलें आंगण क्लियर करपा जाय आनी मागीर दुसरें चोवपा जाय म्हणून आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता तें हांव सांगता. आज बाब वेलफेअर दिसा म्हणटा आपूण BJP जॉयन जावपा ना आनी ते धात देखून असो न्हय की थिंग असेंब्ली उरपान सांगपा बाबा आपूण एगेन्स्ट म्हूण 5 पार्टी 6 पार्टी जायते लोक गेले तेजे बोले तेणें मेमोरेंडम काडले, चीफ मिनिस्टर बोले गेलो, पण 5 मेंबरांनी गेलो, मागीर डिनर करता, मागीर हें करता. देन वॉट आर यू ट्रायंग टू से? आनी मागीर तूं आमकां इन्सल्ट करता, तुगे गाडयेन मुटरी 17 लोक येयले म्हणून तूं कितें दिसता रे? वॉट आर यू ट्रायंग टू से? फ्रॉम उतोड्डा मजोड्डा that side the entire coastline तू खबर आहा काबार जातली. आमगे आख्खे फिशिंग, आख्खे बीच, आख्खे ट्युरिझम काबार जातले. हे सायड आमगे खाजन काबार करपा भायर सरला, दोंगर कातरले, हें केलें. आमी सगळे आख्खी हे 7 गांव काबार जावपा तू खबर आहा. आनी तू खबर आसतना तू सद्दां आमकां इकून सोडटा. एंड देन यू आर ट्रायंग टू इन्सल्ट अस इन वॉट वे? वॉट आर यू ट्रायंग टू से? वॉट इज द मिनींग टू दीस? तुका जायना जाल्यार मागीर तूं जाय आपूण एगेन्स्ट ना म्हूण सांग, आपूण वीथ देम म्हूण सांग. पण हे लोकां वटोवपाक काम करूं नाका. हे लोकां वटयल्यार तुका हांव सांगता मिस्टर विल्फ्रेड दिसा, दीस इज नॉट गूड. एट द सेम टायम आय वूड ट्राय टू टेल आमचे वेलसांवचे बाय रिनात ऑल्सो, डोंट गिव एक्सक्यूजेस that I had doctor appointment. If you want to stand with the people, doctor also will come in the sabha to support you there. But when to all the 20 people who were responsible to support the no Sagarmala project of Goa, I am shameful. It's shame to you all that you all didn't support it. And this is ridiculous. आमचे गरीब भावांक ते कोण आवाज करना आनी कोण आवाज करूं शकना, हांव तेज पासून उलयतां आनी स्वताच तेज पासून उठतलो. हे सगळे म्हजे भावा बरोबर. आज तो म्हणटा कोणूच भायर सरना म्हूण. पयर 2 दीस जाले MPT पोर्टार सगळे लोक गेल्लो, पुलिसान हाडयले, नाकाबंदी केल्ली, सगळे केले. Why are they so scared to face the people then? If they think that it is nothing going to disturb Goa, then why are they not letting people investigate the project, do things about it? Why they are stopping? Why they are stopping all the campaigning which is going on? तुम दिसता मरे, तुम सारक्यो करता, आमकां चोवपा दी बरोबर, आमकां थिंगा सरपा दी, आमकां थिंग काम चलता थिंग एंट्री मारपा दी. भायर सो बिहार सो हाड पुलीस धरले, आनी कोण हिंग गेला, तें केला, तें केला. फॉर वॉट? वॉट इज दिस? Are we fools? No, we are not fools. We are activists, yes. आमच्या विकास भावान सांगला, we are activists, but we activists which love Goa. We are here to save Goa. And we are voicing up to save Goa day and night.
That is all I have to say. आणि लास्टाक एंड करच्या पयलीं जे आपण बाब काबरालान सांगला की बाबाशानान सांगला खंय आपण बीजेपी टिकेटीर रावचो ना. आमकां आतां कळून आयला की 10 जाण गेल्ले प्लस ते 2 जाण पयलींचे जंप मारलेले ते खंय तांकां एक सेफ एंट्री मेळपाची आसा खंयचे पाटयेन. तुमकां आमच्या आगेन बरी खबर आसा आनी ते पाटयेकूय आमी सांगून दिता की हे 12 जाणां बरोबर ते पाटयेकूय आमी काबार करतले कित्याक द इंटेंशन वॉज टू डिस्ट्रॉय गोवा. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Any questions? Doctor, at least two of the speakers, they just made a mention about this ensuing municipal elections. You all intend to go, how you all intend to go about this election? Will you all contest or will you all move to spread awareness? In what way you all will? We have planned a meeting among all the groups and we will be strategically deciding how to influence the people, keeping in mind the important aspect of saving Goa. कसले लोक बसुल्ले आसा, कसले लोक in the interest of the people and the interest of the state, we will be assessing and accordingly requesting and guiding the people to vote for. You will not participate in the Maybe not directly, but we will definitely play a critical role because we all आता बरें दिसना चीफ मिनिस्टराक फोटिंगूय म्हळ्यार बिकॉज एटलीस्ट ते कदेलीक तरी आमी मातसो रिस्पेक्ट दिता. बट तुमकां खबर आसा वेन जिल्ला परिषद इलेक्शन वेन ही ट्राय टू टेक क्रेडिट that it is in favor of the project. So keeping in mind the lies and deception that the chief minister has adapted in the past, we also know to play the game. But that question may also come to haunt you when you involve yourself indirectly, directly. Suppose the results come the other way, they might say, yes, you had also supported, but the people have rejected you. Then how you will handle this? We will cross the bridge when it comes to. Okay, which is the party that you are cautioning? I think so you all know better than us that one party has already promised, or one MLA from a party has promised them safe passage 1 month before election. So at this time, for strategic reasons, we will not name, but tumka amcha again पहिले खबर तुमका आसता. So you all can see what had happened on 16 January opinion poll day. There was a subtle message and warning sent to somebody. Don't play games. You are sleeping with the enemy. I think so that clears the name of the person. Thank you. Thank you. That's it, sir.